एंथनी डिसिल्वा फ्रॉम आसोलना दिली. आयज एक न्यूज जो सर्क्युलेट जाता ऑल ओवर द वर्ल्ड म्हणटे भाशेन आनी विथ रिस्पेक्ट टू दोग जाण माद्र्यो जांकां छत्तीसगड ह्या प्रदेशांत तांकां एरेस्ट केले. एक माद्री नांव जावन आसा वंदना फ्रांसीस आनी दुसरे माद्री नांव जावन आसा प्रिती मॅरी म्हणून. आनी ह्यो दोनी माद्र्यो केरळाच्यो. आनी हेंचेर एज पर सो फार वॉट हॅज बीन एक कॉन्टेस्ट केला हेजेर की तेमकां फॉल्स एलिगेशन घालन तेमकां एरेस्ट केले. एक एलिगेशन घायला तेजेर कन्वर्शन म्हणून. आनी ह्या दिसांनी इंडियेक वयता थिंगा एक नॅरेटीव कोण सोडटे मी ऑल ओवर इंडिया इन्क्लुडींग गोवा फकत कन्वर्शन जे जाग्यार कन्वर्शन खंयच्याय मात्रांनी कांय दिश्टी पडना आनी कांय प्रूफ जालें ना पूण थिंगाय कन्वर्शन म्हणून एक बोवाळ घालो. म्हाका सदां हें म्हणलां कन्वर्शन इट इज द रायट ऑफ एवरी सिटीजन इन इंडिया. पयलें बरोबर आसा आमकां एक अधिकार आसा कॉन्स्टिट्युशनान प्रीच प्रोपेगेट आनी प्रॅक्टीस कर आपआपल्या रिलीजन आनी फोर्स कन्वर्शन म्हणटा तेजेर पाबंदी तर आहाच. सो तरी आसतना हे कन्वर्शनाचो भूत काडून हे भाशेन एक प्रिटेक्स घेवन एक एक जाग्याचेर एक क्रिस्तांव धर्मीक लोकांक पिडापीड दिवप हें एक हांगा फॅशनेच जालां गेलें. आनी आतां ह्या माद्रींचेर एक एलिगेशन घायलां कन्वर्शन कोत म्हूण. दुसरें एलिगेशन आहा ट्रॅफिकींग केलें म्हूण ह्युमन ट्रॅफिकींग. Have immediately reached out to the Home Minister of Chhattisgarh and to the government of Chhattisgarh and clarified that these are nuns who were basically accompanying 3 adult women with the consent of their families for jobs, and therefore there was no issue of trafficking nor was there an issue of any conversion. So I am hopeful that the government of Chhattisgarh will deliver justice to these to these 2 nuns who have been. The issue is that some nuns from Kerala were very badly ill-treated. They were accused of things they were not doing. They were manhandled. And then they were taken away by the police in Chhattisgarh. And we are protesting against this kind of attack on minorities. Arrest of the nuns is part of the orchestrated attack that are being done on Christian community in North India. आणि हे भाशेन ही पिडापीड चालू आहा. आता आमकां एक दूख भोगताच आनी असले वस्तूंचेर आमी निशेध मारतायच. पूण आतां सद्याक आमी जात ते भाशेन आमच्यांनी मागणी करपा जाताय. आमगेलो सदां पयलो रस्तो मागण्यांतल्यान. सो सगळ्या कडेन विनंती करतलो. आयज हो मुगेलो व्हिडिओ आयकताय तेमी जाण एकल्यान एक 5 मिनटां तरी देवाको मागणी करया हे आमगेले माद्रींक नीत मेळल्यार पुरो म्हूण. सद्या तेमगेली आतां जे सुनवाई आहा हियरींग आहा ते फक्त ऑगस्टाचे 8 तारखेर दवरलो म्हूण आयकिलां. सो त्या पर्यंत आमी देवाको मागणी करया तेमचे सुटके पासत आनी तांकां नीत मेळपाक. थोड्यो वस्तू जे इंडियेचे थोडे टॉप लिडर्स आहाय इन्क्लुडींग BJP लिडर राजीव म्हूण तशेंच काँग्रेसाचे लिडर प्रियंका गांधी CPI लिडर ब्रिटास हेमी हेजेर निशेध मारलाच. सो
आमी आमचो धर्मीक आनी भावार्थपणाचो रस्तो म्हणल्यार पयले सुवातेर आमी देवा कडेन मागणी करुया आमी हें सगळें बरे भाशेन थाऱ्यार पडल्या पुरो म्हणून. देव बरें करूं. थँक्यू व्हेरी मच. मे गॉड ब्लेस these nuns and all the people who work in their own faith.